मोगाच्यानो वचनामृत कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत. देवाचें उतर आमी आयकुया आनी उपरांत थोडो वेळ ताचेर आमी नियाळ करया. सांजू हांव बरयली सुवार्त अध्याय 18 वळू 15 तावन 18 पर्यंत. सिमोन पेद्रू आनी एकलो शिस जेजू फाटल्यान गेले. हो शिस श्रेष्ठ याजकाच्या वळखीचो देखून जेजू सांगता तोय श्रेष्ठ याजकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू भायल्यान दारवटा सरशी रावलो. श्रेष्ठ याजकाच्या वळखीचे तो आनी एकलो शिस भायर आयलो आनी दार राखवल्ली लागीं उलोवन पेद्रूक भितर व्हरून गेलो. तो वळू दार राखवल पेद्रूक म्हणली, तुवें ताच्या शिसा मदलो एकलो न्हय? पेद्रून जाप दिली, हांव न्हय. हिंव कातालें देखून साकर आनी नौकर इंगळ्याचें आकटें पेटोवन ताचे भोंवतणी उबे रावन दग घेतले. पेद्रूय तांच्या सांगाता उबो रावन दग घेवंक लागलो. देवाचें उतर वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्यानो जेजून ताचे मिसांव आरंभ करता आसतना ताणें ताच्या 12 जाणां शिसांक विंचून काडलेले. म्हळ्यार जेजूक हेर सबारी इश्ट या ताचे शीस आसले. लागीं हेर 70 शीस आसले. 72 तांकां जेजून मिसांवाक धाडचें आमी पळयता सुवार्थेच्या वाचपान. तरी पूण हे 12 जण ताचे खाशा शीस. जेजून तांकां विंचून काडटा आसतना जेजूक तांच्या विशयान बरें कळीत आसलें. हे कसल्या स्वभावाचे मनीस गे म्हणून. तरी पूण जेजून तांकां विंचले आपणाचे शीस कर. ते बरे शाणे मनीस, विद्वांस, चातूर असल्या खातीर न्ही. ते सादे मनीस. आमी जर तर धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत पळयलें जाल्यार आमकां कळटा पेद्रू आनी जुआंव शिकप नासलेले मनीस म्हणून आमकां थंयसर बरोवन घाल्लें पळोवंक मेळटा. जेजू ताका जाय आसल्या मनशांक, तेय साद्यांतल्या साद्या मनशांक तो विंचता आनी तांच्या पैकी कोण खंयच्या स्वभावाचो म्हूण कळीत आसून तांकां विंचता. दोग तेगांनी एकाच मनान सांगाता मेळचें भोव अप्रूप. तशें आसता आसतना विंगड स्वभावाच्या 12 जाणां शिसांक सांगाता दवरिचें म्हूण सांगल्यार कुशालायची गजाल न्ही. आयल्या वार एक चलनचित्र तयार केल्लें द चोजन. मस्त लोकांनी तें पळयलें. तातूंत धाकटो जाकोब, ताजो पात्र कसो आसा म्हूण सांगल्यार तो इल्लोसो तोंटो, ताका सारक्या रितीन चलोवंक जायना. जेजून ताका आपणाच्या मेळीन घेतलो आनी हाच्या लागीं एक आशा आसली. तिका लेगीत म्हूण सांगल्यार जेजू मस्त मनशांक गूण करता, बरें करता आनी जेजूच्या मेळीन आपूण आसा देखून आपणाक ताणें बरें करीचें म्हणली आशा ताका आसली. आनी जेजू लागीं ताणें विचारलें, म्हाका हितून गूण कर अशें म्हणून. जेजून ताका सांगलें राव अशें म्हणून. पूण ताजें सैरान चुकलें. कित्याक म्हळ्यार जेजू सगळ्यांक बरें करता, हांव ताच्या लागीं केदाळें आसा, मागीर काल्या खातीर म्हाका तो गूण करना अशें म्हणलें चिंतप ताच्या मतींत आयलें. आनी एक दीस तो विचारता जेजू लागीं, म्हाका केदाळ गूण करताय सोम्या अशें म्हणून. जेजू ताका म्हणटा, तूं राव. आनी जाकोब म्हणटा, हाळे हांव तोंटो बरें कर, म्हाका चलोवंक जायना सकाळीं उठूंक. देखून सुवार्ता परगट करचें जाल्यार तुजें सांगाता येचें जाल्यार हांवें सकाळीं बरीत चुरूक आसचें, बरें कर चलचें अशें म्हणून. जेजू ताका म्हणटा, तें कांय वडना. तूं चलोवंक फास्ट न्हय जाल्यार कांय वडना.
म्हाका तातूंत तो समाधान आसा. तूं जें सांगता सोलोंक जायनातल्या सांगता हांवें वेळ काडचो या तुका सांगता दवरचें व्हडलें न्ही, पूण तूं पेद्रूक पळय ताजें सांगता हांवें रावचें बारीक कश्टाचें. कित्याक म्हळ्यार तो आमचोरी मनीस मस्त गडीबिडी करता. ताजें सांगता पळय तुज्या चड ताजें सांगता होन्नोंक कश्ट अशें म्हणून. जेजूच्या शिसां पैकी पळयल्यार एक नमुन्याचो स्वभाव आसा. आमी जर तर पळयलें जाल्यार देशाभिमानी सिमांव अर्थ कालें म्हळ्यार तो आपल्या राष्ट्रा खातीर झुजोंक तयार. कशें झुजोंक तयार? तलवार कान घेवन आयुधां कान घेवन झुजोंक तयार. तीव्रवादी असलो मनीस जेजूच्या मेळींत आसलो. जुदास ताका आनी एक आशा आसली. ती कली म्हूण सांगल्यार राष्ट्र स्वतंत्र जायचें आनी तांतूं आपणाक एक व्हडलो हुद्दो मेळचें. आनी अखेरेक तो पळयता हें सगळें जायना. जें कितें मतींत आसलीं ती सपनां जारी जायनात. जेजू असर्यें करता, मस्तू लोक ताच्या फाटल्यान वेतात आनी इतलो तेंप राखल्यार तो कांय इस्रायल रोमा तावन ते स्वतंत्र करचे बरें दिसना. ताचें सैरान सुकलें आनी तो ह्या जुदेवाच्या फुडाऱ्यांक सांगता मेळ्ळो आनी ताणें जेजूक विकलो. पेद्रू असल्या स्वभाव असो म्हूण जेजूक कळीत आशिल्लें. तो आमचोरी म्हणून एका रातच्या वेळार शीस दोणीचेर बसून पयण करून वेताना व्हडलें एक वादळ आयलें. दोण हालोवंक जाली आनी तो वळू शिसांनी पळयलें पयस तावन एक व्यक्ती उदका वयल्यान सोलोन येता. उदका वयल्यान कोण सोलोन येता? मनशाक जायना, कित्याक म्हळ्यार मनीस बुडता. आनी तांणी चिंतलें मेल्लें गाय म्हणून. पूण लागीं लागीं आयले बरी तांकां कळ्ळें हो जेजूत म्हणून. आनी तो वळू जेजू पेद्रूक उलो मारन म्हणटा, सोम्या तूं सुतो जाल्यार म्हाकाय उदका वयल्यान सोलोंक फर्माई अशें म्हणून. जेजून म्हळें ये. आनी पेद्रू तक्षण फाटी मुखार पळयना उदका वयल्यान चलता. इल्ल्या वेळान तो ताच्या स्थिमिताचेर आयिल्ल्या वेळार तो पळयता उदक आनी उदका वयल्यान आपूण चलतें आसा. केदाळ हें ताच्या तकलेक गेलें की तो बुडोवंक लागलो. ताणें चिंतूंक ना उदका वयल्यान चलचे पयलें. जेजून सांगलें राप्प उडलो तूं उदकाक, चलोवंक लागलो. केदाळ ताचे तकलेक आयलें आपूण उदका वयल्यान चलता म्हणून तेदाळ तो बुडोवंक लागलो. असलो स्वभाव पेद्रूचो. हो स्वभाव पेद्रूचो जेजू कळीत आसलो जाल्यारय जेजून पेद्रूक सक्कड शिसां पैकी प्रमुख करून ताका नेमलो, विंचलो. आनी तितलें मात्र न्ही, ताणें म्हळें तूं जावन आसाय खडप, तुजेर हांव म्हजी धर्मसभा बांदतलो अशें म्हणून. पेद्रूचे अवगूण कळीत आसूनय जेजून हें केलें. कित्या खातीर जावंक पुरो? गूंड अर्थ आसा. देवाक सक्कड मनीस एकत. पातकी जाल्यारय देव तांचो मोग करता. पातकी जाल्यारय सुकोन पडल्यारय पाश्चाताप पावता आसतना जेजू देव आपल्या वेंगेन तांकां फाटीं घेता. देवाच्या राजांत सगळ्यांकी अवकाश आसा. आमी जर तर पळयलें जाल्यार ह्या 12 जाणां पैकी पेद्रू कांय चड शाणो हुशार जाणारी न्ही. पेद्रूय सामान्य सक्तंबरीत. ताका विंचता आसतना जेजू कितें दाखोवन दिता म्हळ्यार सक्कडी ताका इम्पॉर्टंट, सक्कडी ताका प्रमुख हर एकले. आनी अशें आमी पळयता पेद्रूकी जेजू थंय एक व्हड उर्बा आसली. जेजू थंय ताकाय आकर्शण आसलें सक्तंबरी.
आनी ते कितले आसले गे म्हणून कितले आसले गे म्हळ्यार निमाण्या जेवणा वेळार तो दाखोवन दिता जेजू सकाळीं सांगता जेवता आसतना तो म्हणटा तुमचे भितरलो आज म्हाका एकलो पराधीन करता पळया आमकां खंय एकादो कळल्यार आमच्या सांगात आसलो मनीस कोणी तो या ती आमकां घात करता म्हूण कळल्यार आमची प्रतिक्रिया कशी आसता गे म्हणून त्या मनशाक आमी कुशीन दवरता आमकां तांचो घात कळटा आसतना बिलकूल आमी तांकां लागीं घेना मोस करता म्हणून कळ्ळें म्हणटात आमी तांकां पयस दवरता लागीं घेना जेजूचो मनोभाव पळया जुदास आपणाक पराधीन करता म्हूण कळीत आसल्यारय जेजून ते बिलकूल खंयच्याय वेळार दाखोवन दिवंक ना सक्कड मनशांचो कसो मोग केलो जेजून सक्कड शिसांचो तसो जुदासाचोय मोग केलो तो घात करता आपणाक पराधीन करता म्हूण कळीत आसल्यारय जेजून ताचो मोग केलो पूण ताणें सांगलें मात ते सांगलें कितें दाखोवन दिता गे म्हूण सांगल्यार जेजूक ताच्या विशयांत मायेत आशिल्ली तो जाणा आसलो कळीत आशिल्लें कितलें कश्ट कोणी मनीस आमकां घात करता मोस करता म्हूण कळ्ळ्या उपरांत तांचो मोग करचें कितलें कश्ट आनी तो वळू पेद्रू तोय आपणाक नेगार करता म्हूण जेजू कळीत आसलें आनी पेद्रू जेजू लागीं अशें उलयता की खंयच्याकी आपूण कांय उणो ना तुका कितेंय जालें जाल्यार हांव आसा तुजे सांगाता अशें म्हणून कितून पर्यंत गरज पडल्यार म्हजो जीव दिवंकय हांव तयार आहा अशें म्हणून गरज पडल्यार तुजे खातीर म्हजो जीव दिवंकय हांव तयार आसा तरेपटी आमी भास दिता आमकां कळीत आसना उपरांत कितें घडटा गे म्हणून आमकां काल कळीत आसा आज कितें जालां येदोळ पर्यंत तें कळीत आसा काल कितें जालां आमच्या फाटल्या जिणेंत कितें जालां तें सक्कडी आमकां कळीत आसा आमकां आतां मुसर कळीत आसा सांजेर कितें जाता फाल्यां कितें जाता येवच्या हप्त्यांत येवच्या वर्सा कितें जाता आमकां कळीत ना जाल्यार थोडे फावटी आमी कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार आमी भास दिता हांव बिलकूल सुकोवन पडना हांव बद्द आसता वेळ बदलता आनी ताज्या मागीर आमची स्थिती बदलता आमचें मायंड मन बदलता सक्कडी बदलता आनी त्या वेळार आमी कितें करतले उपरांत आमकां कळीत आसना पूण जाल्यार आमी सांगता पेद्रून तशें केलें गरज पडल्यार हांव म्हजो जिवी दितलो अशें म्हणून जेजू कालें म्हणटा गे म्हूण सांगला पेद्रूक तूं म्हजे खातीर जीव दिताय मू पूण पळय आज कोम्यान साथ घालचे पयलें तूं म्हाका तूं नेगार करतलो कितले फावटी 3 फावटी एक फावटी आमी पळयलें आयच्या सुवार्थेच्या वाचपान जेजूक धरून व्हरता आसतना पेद्रूक जेजूचेर मोग आसलो तातूंत कांय ना म्हूण ना मोग आसलो पेद्रू गेलो जेजू सांगता आनी एकलो शीस ताचें नांव सांगू ना पूण तो ही सुवार्थ बरयल्लो तूं आपोस्तोल म्हूण आमी समजता कित्याक म्हळ्यार ताणें आपणाचें नांव सांगू ना ताका भितर अधिकाऱ्यां लागीं वळख आशिल्ली आनी त्या वळखीचेर तो भितर गेलो पेद्रू असो ना भितर गेलो आनी ताजे उपरांत कोणा कडेन उलोवन भायर आयलो आनी पेद्रूक ताणें भितर आपोवन व्हेलो आनी थंयसर गेल्ले कडेन सक्कडी हिवेच्या दिसांनी सांगाता बसोन उज्या लागीं बसोन दक खाता आसतना थंयसर एकल्यान विचारलें आळे तुयी जेजू सांगाता आसुल्लोय कळटा जर तर आमच्या लागीं कोणी उत्तरा कर्नाटकाची ह्या बँगलोरतली मनशां आयलीं जाल्यार तांकां पळयता आसतना आमकां कळटा तांणी वस्तू न्हेसची रीत तांणी उलोवची भास हें पळयतना आमकां कळटा आमी कन्नड उलयता उत्तर कर्नाटकाचे कन्नड उलयतात पूण भाशेंत आमकां कळटा तेच प्रमाणे जेजूक धरून व्हरता आसतना थंय आशिल्ले मनीस जेरुजलेमांत
तांणी उलोवची हेब्रेव भास आनी ताजे उपरांत पेद्रून उलोवची आरामायीक भास ती अर्थ जातली जाल्यार ती भास पळयतना कळटलो हो मनीस जेरुजलेमाचो न्हय वो जेजू सांगता आसलो मनीस म्हणून थंय आसल्या मनशांक कळ्ळें आळे तूंय तांच्या मदलो एकलो अशें म्हणटाना पेद्रू म्हणटा ना ना म्हाका कळीत ना. आवेशन ताणें सांगलें गरज पडल्यार म्हजो जीव दिता म्हूण. कशें तो उदकांत उडलो आनी सोलोन गेलो तेच प्रमाणे हांगासर पेद्रू जेजूक आश्वासन दिता गरज पडल्यार हांव तुका तुजे खातीर म्हजो जीव दिता म्हणून. केदाळ तो संदर्भ आयलो तो तो बुडलो परत्यान. कशें उदकांत सोलोन वेसो पेद्रू बुडलो गी तेच प्रमाणे हांगासर त्या मनशांनी पेद्रूची वळख धरता आसतना तो बुडलो खंयच्यान उदकान न्ही बागार ताज्या आश्वासनान ताणें कितें भास दिल्ली आसा तांतू तो बुडलो. कित्याक म्हळ्यार ताका भिरांत आयली जेजूक मेस्त्री धरला तशें म्हणटाना आपणा सोडतात गी हे सैनीक धरन वरती जाल्यार ताकाय भिरांत दिसलें. देखून तो म्हणलो म्हाका कळीतच ना सुलाबायची वाट म्हाका गोत्तूच ना म्हूण सांगलें जालें अशें. आनी देखून पेद्रून जेजूक नेगार केलो. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिणेंत आमी क्रिस्तांव गी वय क्रिस्तांव बरे क्रिस्तांव गी वय बरे क्रिस्तांव केदाळ आमच्या जिणेंत सक्कडे बरें येता भलायकी बरी आसा आनी ताज्या उपरांत आमी चिंतिल्ले बरी सगळें जाता आदाय आसा आमी बरे क्रिस्तांव. सावालेंच्या केदाळ लागीं म्हूण सांगल्यार आमच्या जिणेंत कितेंय सड उणें जालें आनी तो वळू आमी मागता देवा लागीं आमी हेरां लागीं मागोवंक सांगता पूण आमी मागले मात्र चिंतिल्ले बरी मेळना त्या वेळार आमी कालें करता तें गरजेचें. कशें पेद्रू उदका वयल्यान असो बुडलो आनी ताज्या उपरांत थंय आसल्या मनशांनी पेद्रूची वळख धरली तुंय जेजू सांगता आसलो म्हूण सांगलें तो म्हणलो म्हाका कळीतच ना. तशें थोडे फावटी आमच्या जिणेंत संकश्ट येता आसतना आमी मागिल्लें आमकां मेळनातल्या वेळार आमी बुडता. तो वेळार आमी कितें करूंक जाय गी म्हूण सांगल्यार आमी देवा लागीं सदांच मागचें. प्रथम जावन हर एका दिसा कश्ट आयिल्ल्या वेळार न्ही आमी मागचें हर एका दिसा आयच्या दिसा हांवें तुका विश्वासी रावोंक म्हाका तूं फावो कर. कश्ट आयिल्ल्या वेळार मागता हांव खरें पूण ताच्या पयलेंच प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. आमी दिसपट्टें सद्दां मागचें आयच्या दिसा हांवें तुका विश्वासी जावन रावोंक म्हाका फावो कर. ताळणी आयिल्ल्या वेळार या कश्ट आयिल्ल्या वेळार सोलवणी आयिल्ल्या वेळार पिडा आयिल्ल्या वेळार हांवें दंडल नाशें म्हाका तूं राख देवा म्हणून हर एका दिसा आमी मागचें. सर्गींच्या बापा आयचो दीस तुवें आमकां जिणेंत फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता दिनवासता. पेद्रून तुज्या पुताक नेगार केलो. आमच्या जिणेंत असले संदर्भ येतात सक्कडे बरें आसतना आमी तुजेर विश्वास दवरता तुजो मोग करता पूण आमच्या जिणेंत कश्ट आयिल्ल्या वेळार सोलवणी आयिल्ल्या वेळार आमी चिंतिल्लें आनी मागिल्लें तक्षणां मेळनातल्या वेळार आमचो भावार्थ दंडळटा. असल्या वेळार आमकां तूं राख देवा तुजी कृपा आमकां दी. सदांच आमकां तूं चलोवन व्हर. आमी तुजो हात धरच्या प्रास तूं आमचो हात धर आनी अशें आमच्या जिणेच्या हर एका संदर्भार तुका आमी विश्वासी रावोंक तुजी कृपा आशिर्वादां आमकां दी. हे मागणें आमी तुका भेटयता तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी आमेन.